भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. कीर्तनांत अविस्वर 118 ओळी 7 साम 118 वर्स 7 कीर्तनकार आमकां म्हणटा की व आपुरबायन सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. परतो म्हणटा सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा. ह्या दिसा देव आमच्या पक्षाक आसा. जर देव म्हज्या पक्षाक आसा तर कोणाक हांवें भियास जाय कित्याक हांवें भियोंक जाय. साम पावलो म्हणटा हांगा कीर्तनकार म्हणटा की आमकां आपुरबायन सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार. साम 121 वर्स 2 म्हणटा की हर एक दिसा देवातावन आमकां आदार येता. हर एक दिसा देव आमचो आदार जावन रावून आसा. देवा शिवाय आमच्यान कांयच करूंक जायना. आज ते स्वास आमी वारें घेता देवाची महिमा म्हज्या मोगाचें जे कितें एसोंच खाता जे पियेता वॉट एवर दिला सगळें देवान दिला. त्या खातीर म्हणटा की सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार. म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. आज जैत व्हरूंक देव तुज्या पक्षाक आसा तुज्या सांगात आसा आनी सगळे येवच्या आज तेंते समाचेर आनी प्रत्येक तर वायट सक्तेचेर जैत व्हरूंक देव तुका आज उबें करतलो. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. एक घडी आमचे थोडे थांबया अर्घ दिवया. बापा ह्या सकाळीच्या तुका आमी अर्घ दिता कित्याक हो दीस तुवें आमकां फावो केलाय आमकां राखलाय आमकां सांबाळलाय परतून उजवाड पळोवंक तुवें आमकां योग्य केलाय. बापा त्या तुज्या अगणीत मोगा खातीर त्या तुज्या विस्वासी मोगा खातीर आमी काळजांतावन तुका अर्घ दिता वाकणटा दिनवासता आनी स्तुती करता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो आनी माये मोगाचो पवित्र आत्म्यान भरलो दीस तो जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक आमकां फावो करून दी.
पळया निर्गमनांत 20:1-2 वाच्या. एक्सोडस चॅप्टर 20 वर्स 1 and 2 एगडी वाच्या आमी. देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो, देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडलेलो तो भायर काडलेलो तो देव जावन आसा. हांवें तुका इजिप्ताच्या गुलामपणांतून भायर काडलेलो तो देव हांव जावन आसा. वळी 3 वाच्या. मुझे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्ही. आज एकलोच हांव तुजो देव जावन आसा. हांगा पळया वळी निर्गमनांत 20:20 वळी 6 एगडी वाच्या. एक्सोडस चॅप्टर 20 वर्स 6 एगडी वाच्या आमी. पूण म्हजो मोग करतल्यांक, पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपादेश पाळटल्यांक, म्हजे उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळगे पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग म्हजो विश्वासी मोग दाखयत आसतालो. त्या खातीर देव विश्वासी फर्स्ट. सेकंड पळया म्हणटा 1000 पिळगे पर्यंत देव आशिर्वादीत करतलो आनी 1000 पिळगे पर्यंत बेसांवांनी भरतलो. आमचो देव जावन आसा. जायते फावटी आमी म्हणटा आमकां कोणें कितें केलां आनी कितें आसा आनी कितें जायते चिंता हांगा म्हणटा की हांगा उतार पळय परतून वाचचें आमी. वर्स 20 वर्स 6. पूण म्हजो मोग करतल्यांक, पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपादेश पाळटल्यांक, आनी म्हजे उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळग्यां पर्यंत, तांच्या 1000 पिळगे पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो. पळया देवाचो मोग पळया. 1000 पिळगी आमकां कळीत ना आमी खंयच्या पिळग्याचेर आसा म्हणून, आनी मुखली कितली पिळगी आसा आमकां कळीत ना. 1000 पिळगे पर्यंत म्हणल्यार अनकंडिशनल लेख मीत मेर नातलो देवाचो विश्वासी मोग. तसल्या मोगा मुखार म्हज्या मोगाचेर आमी कोण कितें खंय रात आनी दीस देव मोग तो काकूदर म्हज्या मोग तो विश्वासी ताच्या मोगाक अंत ना. आज म्हज्या मोगाचे न्हू एक ल्हानशा काल्पनीक काणयेक आमी ध्यान दिवन आमचो दीस पाड करून घेता आसा ओंगी. हे पळय थोड्या फावटी एका निचा देव मान दिवच्या बदलाक एक कावळ्याक, एक पेट्याक, एक माजराक एक काल्पनीक काणयो ही सगळी रचनार व्हरतो. आज म्हज्या मोगाचेर कोणीय कितें म्हणटा दीस आमास पुनवो आनी कितें सगळे दीस देवान रचले. थोड्या फावटी दनपराचे भायर वचूंक नजो आनी कितें करूंक नजो. वारे लागता कितें रेंव उडयतात आनी कितें काल्पनीक काणयो. आज रचनार रोमन्स चॅप्टर 1 वर्स 25 म्हणटा की रचनारा बदले रचनेक आराधन करिनाकात. रचनार आमचो देव हर एक दीस आमकां पोसता, आमकां राखता, आमकां सांबाळटा. हर एक दिसा ताचो बळवंत हात आमचे तेणें दवरलेलो आसा. ताच्या बळवंत हाता खाला आमी जियेते आसा. हांगा म्हणटा 1000 पिळगे पर्यंत ताचो विश्वासी मोग तो आमकां दाखोवन आसा. जॉन 3:16 त्या खातीर आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्तांक सगळ्या मनशा कुळा खातीर ताणें समर्पण दिलें. सगळ्यांनी जेजू क्रिस्तां द्वारे बाचावी सुटका सडवण जोडून घेवची म्हणून. आज हर एकल्यानी जेजू क्रिस्तां द्वारे सुटका जोडून आमी गुलाम न्ही. काल्पनीक काणी आमच्या मतींत दवन म्हज्या मोगाचें न्हू. लास्ट कोणी एक म्हणटाली म्हाका ब्रदर दनपारच्या 3 वरां मम्मीन वचून वचो म्हणलें. हांव गेली मॅन कठीण वत सांजेर येता आसतना सगळीं दाडकां सगळें आंग फोपसून गेलां. कितें म्हण कळना. मागीर कळलें की देंवसरान रेंव उडयली. देंवसर रेंव मात्र उडोवंक मेळ्ळी की चिंतलें एक फावटी हांवें जाल्यार तशें कांयच ना. कंटिन्यू मागूंक सुरू कर पळय देवाच्या उतरांत सकत आसा. आनी ते म्हणूंक लागले की 2 दीस हॉस्पिटलांत वचून आयली. हॉस्पिटलाचें ट्रिटमेंट तें सारकें जायना. आतां कोणें जाल्यार दिश्ट काडूंक. हांवें जाल्यार ना. एकच देवाच्या उतरांत सकत आसा. कंटिन्यू वाच साम 91 एक 3 फावटी बरें वाच पळय. सगळीं दाडकां तुज्या कुडींतल्यान नापयस जाता. चिंती नाका ह्या विशयान पुरा. कित्याक म्हणल्यार तुका रचल्या देवान
तुका सांबाळचे देवान तुझे नाव ताच्या तळटाचे ताणें कांता येयल्लें आसा तो तुजो मोग करता त्या खातीर ह्या काणयेचेर पातये नाका म्हज्या मोगाचे न्हू त्या झिमिगान तेणें हे 5 पटी 91 साम्स वाचले बरो ऐकन ते म्हणटा की राती न्हिदले सकाळीं उठताना दड कांय ना वय म्हज्या मोगाचे जायते पटी काल्पनीक काणयो हांगा म्हणटा की हांव एकलोच देव आज म्हाका आराधन करा पळया परतून द्वितीय नियमांत अविस्वास 7 वळी 9 पळय डिट्रोनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 9 एकडी वाचचे आमी तर सर्वेस परतुचो देव तो सर्वेस परतुचो देव खरोच देव म्हण तो वळखून घे. सर्वेस परतुचो देव खरोच देव म्हणून तूं वळखून घे आज त्या देवाच्या सांगात तूं जिये पातकां पाठ कर पाताक म्हणलो देवसार हर एक दीस तुका सकयल घालूंक चिंता आसा हर एक दिसा त्या देवाक मान दिवन त्या देवा सांगात जियोच्या बदलाक कितले फुडें वर्साच्या रागा सांगात जियेते आसा आमी म्हज्या मग देवाचें उतर आमी हर एक दीस सकाळीं आयकत हांव 10 मिनटां जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू सदां वसा आनी येवकरीस नासले जिजले उलोवंक सुरू करा हांगा कितें वाचलां पूर्ण रितीन येवकरिस्ता थंय तुमकां त्या सुम्याची सकत अनुभव करूंक आनी एक अवकाश जावन आसा कितल्याय पुटी म्हज्या मोगाचें न्हू आमी येवकरिस्ता थंय पयस वयता येवकरिस्ता थंय बळवंत जावन रावा आज आमच्या आत्म्याक खाण जावन आसा तो आत्मीक खाण देवाचे उतार आनी तस मास जावन आसा उंडो तेस वायन जावन आसा रगत म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे आत्मीक खाण जावन आसा आज आमचो आत्मो घट करून घेया आज आमचो आत्मो पातकान घालूंक नसो आमचो आत्मो देवसराच्या हातान दिवंक नसो आज एका निसा देव मान दिवच्या बदलाक कितल्या पटी संवसाराच्या काल्पनीक काणयेक मान दिवन आमी देवसराच्या बुलोवण्या प्रमाणे चला लावंक गी आज म्हज्या तुमकां आपोवन आसा पुता तुज्या खातीर म्हज्या पुता जेजू क्रिस्ताक हांवें दिला ताचे द्वारे तुवें सुटका आनी सडवण जावन घेवचे द्वितीय नियमांत अविस्वास 7 वळी 9 वाचया परतून तर सर्वेस परतुचो देव तर सर्वेस परतुचो देव खरोच देव म्हण खरोच वळखून घे. देव म्हणून तू वळखून घे तो विश्वासी देव तो विश्वासी देव हांवें स्टार्टींग सांगलें तो विश्वासी देव तो तुका राखतलो देव तुज्या दोळ्यान ते दुकां पुसून काडटलो देव तुका आरोन दवरतलो देव ताचो विश्वासी मोग हर एक दीस तुका दाखयते आसा त्या खातीर देव ना आमी कोण कांयच न्ही म्हज्या मोगाचें न्हू आमी ना त्या खातीर आज बळवंत देवा थंय एक सर परतून वाचचें आमी तर सर्वेस परतुचो देव आ. खरोच देव म्हण वळखून घे आ. तो विश्वासी देव तो विश्वासी देव ताचो मोग करतल्यांक ताचो मोग करतल्यांक आनी ताचे उपादेश आनी पाळटल्यांक ताचे उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळगे ताचे पर्यंत 1000 पिळगे पर्यंत आपलो थीर मोग दाखयता तो थीर मोग दाखयता एकडे म्हज्या मोगाचें न्हू गायनान त्या देवा अर्घा दिया ताका स्तुती करया ताका वाकणया थीर मोग आमच्या जिवितांत दाखयतलो देव तो जावन आसा
प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजे दोगां भुरग्यांचे डिलिव्हरी सिझरियन जाल्ल्यान तिसरो भुरगो चिरको जायचे म्हणून मस्त आशा आसली. तशेंच चिंतले बरी हांव प्रेग्नेंट जाली. 2 सिझरियन जाल्ले उपरांत तिसरें सिझरियन जायचे आशिल्ल्यान म्हाका मस्त भेन दिसलें. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच वडा फावडटान उसार नासली. आनी तशेंच म्हाका 9 म्हयने खंयचेय प्रॉब्लेम नासतना म्हजें सिझरियन बऱ्या तरान जालें आनी म्हाका एक चेरको भुरगो फावो जाला. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजें मायग्रेन प्रॉब्लेम उणें जाल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. जेसिंता म्हणली भयण ताणें तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका कठीण बावळो आनी गोमटी दूख आसली. हांव सदांच सकाळींचे मागणें आयकतालीं. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत वडा भावार्थान दिमयेर पडोवन हांव मागोन आसलीं. आनी आतां म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. म्हजी दूख नपैंच जाल्या. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. Psalm 46. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यारी, दोंगर दर्याचे गुंडायेन पडतीत जाल्यारी, दर्याचे उदक गरजून फेणात जाल्यारी, आनी ताचे उसांबोळायेर दोंगर तरतरतीत जाल्यारी, आमी भियोंची नाव. दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. एक न्हंय आसा, तिचे फांटे देवाच्या शहरात, परमेश्वराच्या पवित्र निवासात संतोष हाडतात. देव शहरांत आसा, ते हालचे ना. दीस उदेताना देव ताच्या आदाराक येता. राष्ट्रांत थरथरतात, राजवटा दंडळटात. ताचो ताळो गरजता, पृथ्वी विरोन वेता. दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. येया सर्वेस्पराची कृत्या पळया, पृथ्वेर ताणें केल्यांत विस्मिता. प्रेज द लॉर्ड. विल्मा म्हणली भयण बेळमान तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव म्हज्या आनी म्हज्या पुताच्या स्कीन एलर्जी उणें जावंक हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच वडा भावार्थान उसार नासली. आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत वडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आतां आमकां संपूर्ण पेकोनी फावो जाला. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, हांव 7 म्हयन्याची गुरुवार आसतना स्कॅनिंग आनी ब्लड टेस्ट केल्लें. ताचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासली. आनी आतां म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. तशेंच म्हजी तिसरी साक्ष, हांव 8 म्हयन्याची गुरुवार आसतना स्कॅनिंग समस्ये वेळार सेकंड ओपिनियन दुसऱ्या कडेन कान घेवंक डॉक्टरान धाडल्लें. त्या दळा तुर्तान हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार किर्तनांत अध्याय 140 अविस्वर 4. हांव सदांच वडा भावार्थान उसार नासली आनी आतां म्हाका म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल मेळ्ळा. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. हांव मेटिल्डा म्हणली भयण म्हजी साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या
पुताक बरी सैरीक मेळचे खातीर आनी म्हज्या धुवेन आनी जाव्यान बरें काम मेळोन तांणी ऑस्ट्रेलिया सेटल जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलीं. आतां म्हज्या पुताक बऱ्यांतली बरी सैरीक फावो जाल्या. तशेंच म्हज्या धुवेक आनी जाव्याक बरें काम फावो जावन ती ऑस्ट्रेलियांत बऱ्या तरान वस्ती करनासात. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. जणेकली म्हज्या मुखाच्यान आमचो हात आमी उक्ते दवरया. जाता जाल्यार मागया आज प्रत्येक तरान आज त्या देवाक तें एक सरवया. आज ताची सकत अनुभव करया. ताचो विस्वासी मोग आज आमी अनुभव करया. कित्याक सासणीक जिबिताची जर तो जावन आसा मोगाळा बापा, आज कितल्या लोकांनी आमच्या लेगीत माग म्हणला तांकां तुज्या मुखार सकाळी चड उबारता. ह्या लायनीर आज सगळो दिसी मागणें पळयतल्या ह्या भाव भयणीचे दयाळ दिश्टलाय. कोणाक आज इंटरव्यूक वचूंक आसा, कोणाचे ब्लड टेस्ट आसा, जांफ्रो आज कोणी कश्टांत आसा, दुकान आसात, रिणांत आसात, रीणकारी घरा येता म्हणला सुम्या आज बापा आज मागता हांव प्रत्येक तरान. कितलो कश्टांत आसा, कितली भुरगीं आज कश्टान आसात, कितली आज तरणाटे समस्येक सांपडलात, कोणी डेंगूच्या पिडेन आसात, मलेरिया वायरस, ताप, शेळ आज कितले लोक उठोवंक जायना, तकली उखलोवंक जायना, कूड नित्राण जावन गेला बापा. कोण आयसीयूंत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, कॅन्सरां वळवळटात, हाय शुगर, हाय ब्लड प्रेशर बापा. ह्या जण एकलांचे ताका आयचो दीस जण एकलोसो नंदन जाल्लो जावं दी. हरीका वायटतावन राखून व्हर, सांबाळून व्हर. तुज्या भुरग्यांचे दयाळ दिश्ट लाय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाचें काम चुकल्लें आनी हांव ताका एक बरें काम मेळचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9 अविस्वर 9. आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान आमी मागोन आशिल्ल्यांव आनी आतां म्हज्या घोवाक एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांवें दुबयंत एक एपार्टमेंट बाय करचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजो घोव व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंताच्या आराधनांत आमी व्हडा भावार्थान मागोन आसल्यांव आनी आतां आमी आशिल्लें अपार्टमेंट आमकां फावो जालां. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. फाटल्या दिसांनी म्हाका गोल्ड लोन मेळच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलीं आनी आतां म्हाका एक गोल्ड लोन फावो जालां. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.